शेतकार भावांक कितें तरी म्हाज्या हातान मदत करूंक म्हाका एक चान्स मेळ्ळो म्हणून, कित्याक शेतकार भाव भरपूर कश्ट करता शेत लावपाक लागून. आनी हे शेतकार आमचे जे भाव आसा हे आमचे व्हडली शेतांनी म्हणजे आमच्या भायरच्या गांवांत जर गेले जाल्यार किलोमिटरांनी शेतां आसता. पूण आमचे सालिगांव सांगोळडा हे धाकटे शेतकार आनी धाकटे शेतकार म्हणजे फायदो नासतना जे शेत लायता आपले फक्त ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक लागून जे जाणट्यांनी आपल्याक शेत दिला हे आपले बोल्सांतले पयशे म्हणजे लॉस जावन सुद्धा शेतां रोयतात. आनी खरेंच मनाक गजालान ताका वालो दिता की कंटिन्युअसली ते आमचे ट्रेडिशन जे आसा हे फुडें व्हरत आसा. सो हें करता आसतना आमी एक बसले तेन्ना आमकां एक विचार आयलो की आमी आमच्या शेतकार भावांक हेल्प कित्याक करचें न्ही, आनी तशेंच बसून आमी सगळ्या शेतकारांक सारें वांटपाचें हें अशें आमी निर्णय घेतलो. आनी तेन्नाच्यान आमी सालिगांव गांवांत पयलीं हें वाटलें सारें आनी मागीर गिरी गांवांत. पूण कितें जालें फाटल्या दिसांनी ते प्लेन क्रेश जाल्ल्या कारणान एक डेट आमी थारायल्ली, पूण ती डेट आमकां पोस्टपोन करची पडली. सो आयज कितें जालें फुडें चड लेट करूनय फायदो नाशिल्लो. ते ऑलरेडी शेतां लावपाक लोकांनी सुरवात केल्ली आनी टायमार खत म्हणटा तें फार्मरांक मेळपाक जाय, ताका लागून बेगींतल्या बेगीन आयज आमी हो प्रोग्राम थारायल्लो आसा. फोटोबाईन सांगलां तशें खरेंच आमकां शेतकार भावांक मदत करपाची आसा. आनी हें करता आसतना जर खंयच्या आमच्या शेतकार भावा कडेन जर जायना बियाणे हाडपाक जावं आनी कितें फायनान्शियल हेल्प जाय जाल्यार तेन्ना आमचे कडेन ती हें पावोवची आनी आमी जरूर तांकां आमच्या कडेन जी जी मदत जाता ती मदत आमी करतले. तशें तुमी सांगलां फाटल्या दिसांनी जेन्ना अळसांचे रोंपे लायिल्ले आनी तें उदक सोडून WRDचे तेंची शेतांची नाशाडी जाली, तेंची रोंप्यांची नाशाडी जाली, तेन्ना आमी चीफ मिनिस्टराच्या मार्फत जो रिलीफ फंड आसा ताच्या मार्फत आमी सालिगांवच्या खुबश्या शेतकारांक हेल्प केल्ले. गेल्या वर्सा तशेंच जेन्ना आमचे शेतकार गिरी गांवचे तेंच्यांनी आपली शेतां लायिल्ली आनी पावस चड आयल्या कारणान तेंची शेतां बुडून गेली, तेंची शेतांची नाशाडी जाली, तेन्ना ह्याच पंचायत हॉलांत म्हाका दिसता आमचे कडेन जी जी मदत आमकां करूंक जाता ती आमी मदत केलेली आसा. सो हांव फक्त तुमकां सांगूंक सोदतां की आमचे अन्नदाता तुमी आनी तुमकां लागून जे जे आमचे कडेन मदत करूंक जातली म्हाजे कडेन जावं सरकारा कडेन हे आमी सदांच करपाक लागून आमी तयारी आमची आसतली. आनी हेच करतना फुडें म्हाका दिसता सरकारान जी जी नवी मशिनरी आसा म्हणजे आतां शेतकारा भावांक जे कामगार आसा हे मेळपाक शॉर्टेज आसा, सो त्या लागून टॅक्नॉलॉजी जर हाडली जाल्यार बऱ्या तरेन म्हाका दिसता आमकां शेत लावंक फुडें आमकां फायदो जातलो. ताका लागून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी विविध स्किमी काडिल्ल्यो आसा, पूण हेज्या कडेन फुडें वचून आनीक बऱ्यो स्किमी आनी आनीक बऱ्यो टॅक्नॉलॉजी जर हाडीत जाल्यार म्हाका दिसता जी थोडीच शेतां आसा म्हणजे जे लोकांक मॅन पावर ना जावं लॉस जाता म्हणून शेतां लायना, ही जर सगळी टॅक्नॉलॉजी आनी आमकां सबसिडी जर गव्हर्मेंटान सारकी दिली जाल्यार ही शेतां लावपाक लोक सगळे आमचे शेतकार भाव फुडें सरतले. फक्त एकूच रिक्वेस्ट करता की शेतां पडीत दवरची न्ही. आमच्या साळगांव मतदारसंघाची सगळी शेतां आमी लावया. आमी साळगांव मतदारसंघ परतो आमचो ग्रीन रेव्होल्युशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत करुया. आनी जशें रमेश हांवें सांगलां तशें आतांच उलयता आसतना आमी एक विचार आयले की सगळी पंचायतींनी जो जो शेतकार सगळ्याकून चड हे पिकयतालो, शेत पिकयतालो, भात पिकयतालो, त्या सगळी पंचायतींनी एक एक आमी प्रायज आयज हांगा डिक्लेअर करता. आनी फक्त डिक्लेअर करता इतल्या कारणान सगळ्यांक आमी एनकरेज करची आनी सगळे शेतकार फुडें धरून आपली शेतां जी आसा ही लावची. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक मनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जी जी आमचे कडेन मदत तुमकां दिवं शेतकारांक जी मदत करपाक फुडें सरता तो जावन आसा आमचो आमदार. तेणेन गेल्या दिसांनी सालिगांव हांगासर सारे वाटपाचे कार्यक्रम केलो. मोठे संख्येन सगळे शेतकार फुडें येवन हे सारे तेणी घेवन गेले. आयज फाटल्या दिसांनी हांगासर कार्यक्रम दवरलेलो, पूण कांय कारणांक लागून हो कार्यक्रम उरलो आनी तेजो तो कार्यक्रम आयज धरलेलो आसा. आयज मोठ्या संख्येन सगळे शेतकार हांगासर येयल्ले आसा. सगळ्यांक बरे तरेन सगळे भाशण केलें आनी तेणी सांगलें आमचो आमदार कसो तरेन फुडें सरता. बारीक बारीक जे लोकांक मदत करपाचें काम तो आपल्या तरेन करीत आसता. शेतकारांक जी मदत करपाक जाय जे सारे वांटून तो सदांच तो तें काम करीत आसा. आनी ताका एक तळमळ आसा. शेतकारांचे केन्नाय बुडले फाटल्या दिसांनी सालिगांव कोणें उदीक सोडल्यान बुडले, तो स्वता आपूण शेतान वचोन तेची पळोवणी केली आनी तांकां जे तेंचे नश्ट जाले सगळे तांकां कितें तरी मदत तेणें आपले तरेन आपणे केली. आयज आमकां शेतकार म्हटले काय साळगांव, गिरी, सांगोळडा हे बार्देशांत सगळ्यान चड
शेतां करपी भात पिकोवपी गांव. आमची जाणट्यांची परंपरा आसा. आमचे साळगांव जाल्यार साळगांव म्हणटा साळगांव म्हणजे भाताचो गांव आनी हे देगेचे एक गांव सगळे भाताचेच गांव. आमच्या जाणट्यांनी आमकां जे इनहेरिटन्स दिल्ले वारसो दिल्लो शेताचो, जाणट्यांनी जशी ही शेतां राखलेली तशी आमची पिळगे कडेन आमी राखनात अशें म्हणचें पडटा. आतां फोंडून सांगलें गिरगांव आसा पळय ते उदक भरपा फाटल्यान एक व्हडलें कारण आमची आस. आमचे बेगीन पयशे करपाची आस, आमचे शेतां भरपाची आस, तितून प्लॉट करपाची आस आनी तितून कन्स्ट्रक्शन करपाची आस. कोणाक ठरावीक मनशाक ब्लेम करूंक शकनात. मात एकट्यान जेन्ना शेत भरता तेन्ना देगेचें शेत पिड्ड्यार जाता, देगेचें एरीक पिड्ड्यार जाता, वाटो पिड्ड्यार जाता, हांगासर ट्रॅक्टर भरूंक मेळना, पाडे व्हरपाक मेळना आनी सगळीं शेतां बुडटात पयलीं आनी मागीर गांव बुडटा. सगळ्यांनी फुडले पिळगेक तुमी कितें दिवपाचें आसा जाल्यार तांकां पयशे दिवं नाकात, तांकां शेतां दियात. हांव इतलीं वर्सां पळयता. हांव 97 हांवें पंचायती केल्या 2-3 वर्सां हांव ना. तेन्ना ह्या आदी 2007-8 खंयच्या आमदारान डिसिल्टिंग करूंक ना आनी ही आमचे न्हंयो आमचे व्हाळ आसा हे उसपूंक ना. ते कोणी सांगचे येवन फुडें येवन बाबा अमक्या आमदारान येवन कोणूय जावं तो ऑपोजिशन जावं कोणूय जावं. 3 आमदार पयल्यात, दिलीप पुरवळकर, जयेश साळोकर आनी आतां आमचो केदार नायक. तेन्ना खंयच्या आमदारान हे डिसिल्टिंग करनासतना कित्याक लोकांनी थोड्यांनी मिडियाचेर स्टेटमेंट सुद्दां दिल्लेले हा आमदारान डिसिल्टिंग करूंक ना हें करूंक ना. कोण सांगूंक शकता? एक पयल्या वर्सा तो न्हंव आसल्या कारणान तो फाटी फुडें जाला आसतलो. पूण तुमी सांगचे हें बोलूं नाका. शेतां तुमी थोडी पडींग घाल थोड्या शेतकऱ्यांक सगळें म्हणा. आनी आमी शेतां ही बुडटात म्हणटा न्हू तेका जबाबदार थोडो गव्हर्मेंट आहा, थोडो पब्लीक आहा, थोडे शेतकार आसा. शेतकारांनी ही शेतां चडशी फिलिंग केल्या कितें कारण तेंची 2 आसा. सगळें म्हणना थोड्यांनी की तेंकां कारण 2 आहा. तेंकां थोड्यांक शेतां फिलिंग करून भायल्या भायर विकपाक जाय. तेन्ना ही तशी करूं नाका. कित्याक अशें तुमी सगळे तर फिलिंगां करून दिले एक काळ येतलो आमचो शेतां आमची गिरी विलेजी बुडटली. कित्याक हे गिरी गांव आसा न्हू हो लो लेवल आहा. तेन्ना गिरी आमचे उदक पावसाचें उदक रावपाची जागा. मतदारसंघ आमच्या बारेजान 7 आहा. 7सून 6 मतदारसंघाचें उदक हे गिरवड्यान येता. हे कोणूय सांगता आमचे जाणटे आहा जाल्यार सांगूंक शकतात. तेन्ना आतां ह्या 10-15 वर्सां ही शेतां बुडोवन रावता. कित्याक बुडोवन रावता? आदी रावतालीं हा, पूण कितलोच टायम 1-2-4 दिसांनी उदक. आतां कालच्या पावसाक म्हाका 3 दीस जाले म्हाका 4 व्हिलर ना 2 व्हिलर गाडी बारीक करूंक मेळूंक ना. काही दिवसां पयलीं आमी दिवपाचे निर्णय केल्ले पूण ते प्लेन क्रॅश जाल्ल्या कारणान आमकां मातशें पोस्टपोन करचें पडलें. सो ताका लागून बेगींतल्या बेगीन आयज आमी दिला. कित्याक शेतकारांनी ऑलरेडी शेतां लावपाक सुरवात केलेली आनी टायमार तांच्या शेताक खत मेळप हें इम्पॉर्टंट. सो आयज आमी जितले आसा तितले 100% शेतकार गिरी गांवचे तांकां आयज आमी शेत वांटप करतले. हेज्या फुडें आमी सांगोळडा गांवांत वाडटले आनी निल्ला आनी मी पिलेन रेस मोगिथान पिलेन आमी एक कडेन वाडटा. कित्याक रेस मोगिथान व्हडले शेतकार ना. सो एक मदत आमचे कडल्यान शेतकार भावांक लागून आमी जेन्ना तांकां अन्नदाता म्हणटा तेन्ना आमचें कर्तव्य की आमी सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव तशेंच आमचें सरकार तांकां आमी सपोर्ट करपाचें हें आमचें कर्तव्य अशें हांव मानता. आनी ताका लागून आमी एक स्किमूय तांकां हें केलेली आसा की सगळीं गांवां भितर एवरी विलेजीन जो सगळ्याकून चड शेतकार शेती करतलो पीक काडटलो ताका आमी प्रायजाय दवरल्या. हें एक आमचें इंटेन्शन आसा की तांकां आमी एनकरेज करचें आनी शेतां पडीत दवरची न्ही आनी सगळ्यांनी फुडें सरून आपापली शेतां लावची आनी बरे तरेन शेतां लावची म्हणून हांवें आनीकूय तांकां सांगलेलें आसा की ज्या शेतकार भावां कडेन कितें मदत तांकां फायनान्शियल लागतली शेत लावपाक लागून जाल्यार ती आमी करपाक रेडी आसा म्हणून. म्हणजे फायनली ऑल टुगेदर आमचें एकूच इंटेन्शन आसा की शेतकार भाव आमचे फुडें सरचे आनी पडीत शेतां जीं आसात ती तांच्यांनी परती रावपाक सुरवात करची.